पिलर्स हांगासर ना म्हटल्यार 4 पिलर्स येतले ऑलमोस्ट तेंच्यांनी फावंडेशन आसा तेंचें काम जाल्लें आसा आतां पिलर्स तेंकां उबे करपाक त्या म्हाका दिसता ऑक्टोबर नोव्हेंबर म्हाका दिसता हे पळोवनूच हांगा सांगूंक शकता की ऑक्टोबर नोव्हेंबरान तेंच्यांनी आपलो टार्गेट दवरला सगळें हँड ओवर करपाचो आनी हो ब्रीज कंप्लीट करून दिवपाचो ताका लागून जें काम हांगासर नयबगान ह्या ब्रिजाचें काम खूब बरें काम चलता आनी म्हाका दिसता गॅरंटी दिसता कितें ऑक्टोबर ते नोव्हेंबर हें काम हें कंप्लीट करून हें दितले सरकाराक कित्याक चडशे हांगा नयबगान ह्या गांवान हांगासर प्रॉब्लम ना कित्याक ऑलरेडी डायवर्शन आहा रोडाक आनी आमकां धारगळे खूब प्रॉब्लम जाता कित्याक ताका डायवर्शन ना ताका लागून हांगासर लोकांक प्रॉब्लम तितले जायना ताका लागून हांगासर जाता तितलें फास्ट हें कामूय चालू आसा आनी म्हाका दिसता हें काम हें फास्ट जातलें कंप्लीट. मी हांगा नयबगान जमलेले आहा सगळे उपस्थित आहा माननीय आमदार प्रवीण भाई आल्लेकर. आयज आमच्या फाटल्यान दिसता फ्लायओव्हराचें काम चालू आहा बऱ्यापैकी फास्ट काम चालू आहा करप आनी आमी कंटिन्यू फॉलोअप घेत आहा सरा कडेन सरूय फॉलोअप घेत आहा फुडें की कितल्या बेगीन हें काम जातलें आनी जशें हितून काम फास्ट चालू आहा तशें बेगींतल्या बेगीन हें काम फ्लायओव्हर कंप्लीट जावन हें जातलें. तशेंच हांव सराक एक थँक्यू म्हणपाक सोदता की आमकां जाय आसली खरी गरज आसली आयज हयसर की हो फ्लायओव्हर जावपाचो कित्याक तर पयलें जेन्ना हो रोड केल्लो त्या टायमार पयलीं फ्लायओव्हर आसलेलो हे पयलींच्या MLAन कॅन्सल करून घेतला हांगासर ताका मे बी खबर नासतली की हांगासर एक्सिडंट जाता कितें जाता पयलीं हे सारकें डेथ जंक्शन म्हणूनच आसलेलें तरी तेंच्यांनी कॅन्सल करून घेतला हे आनी आयज खरी गरज आसली नयबाग हे परसकडे पंचायतींतल्या लोकांक की हांगासर एक फ्लायओव्हर जावपाची आनी खरेंच धन्यवाद म्हणटा आमच्या आमदाराक की त्यांनी बेगींतल्या बेगीन हें काम आपल्या हातीन घेवन त्यांनी स्टार्ट करून दिलें. आनी अशीच आमचे लोक बाकीचे म्हणटात ऑपोजिशन की आमदाराची कामां आमी बाकीचे उलोवन दाखयतात पूण आमचो आमदार तसो ना आमचो आमदार काम करून दाखयता कामां ही पेडण्यान फास्ट चालू आहात आनी अशीच जातली हे आमकां विश्वास आहा आनी ती करून दाखयलेली आहा आमच्या आमदारान आनी तशेंच आमी तेज्या फाटल्यान सदिनाच अशे उबे आसतले सगळे आमचे पंचायतीचे मेंबर अशें म्हणून थँक्यू. परस कडेन हांगासर हे हायवेचें इन्स्पेक्शन करपाक येयले आमच्या वांगडा उपस्थित आहा आमचे आमदार श्री प्रवीण आल्लेकर सर तशेंच आमचे सरपंच इतर मेंबर आनी सगळे PWD रोड्साचे इंजिनियर बीन सगळे हांगासर आसात. हांगासर काम जें चालू आहा तें बरें म्हाका दिसता बऱ्यापैकी फास्ट आहा आनी हे ह्या वर्साच्या भितर आमदारान सांगलें तशें जातलें. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की जे कितें अशें म्हटल्यार हांगासर जे जाय आसलें तें आमच्या आमदारान करून दिल्लेलें आहा कित्याक हांगा तुमकां खबर आसतलें जाता तितले हांगासर एक्सिडंट जाताले लोकांक खूब त्रास जाताले आनी हेची खरें गरज आसली आनी तें आमच्या आमदारान करून दाखयलें. विरोधक अशें म्हणटात की आमदारान कितें केलें पूण म्हाका एकूच सांगूंक दिसता की खरें जी गरज आसली हांगासर आमकां तें आयज आमदारान करून दाखयलें. तशेंच हांव आमच्या CMाकूय धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी आमदाराक सपोर्ट केलें आनी हांगासर हें काम जाता तितलें फास्ट करपाक चालू केलें म्हणून इतलें सांगता आनी हांव